bere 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 bere. Shikari bere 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 balari. Balari kari bere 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 bere. Thank you, Jesus. Shikari bere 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 Thank you, bere. Jesus. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. आम्ही सुरुवातीचे मागणे प्रेज गॉड सुरुवातीचे मागणे करूया बापाची कोळे बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. मोगाळा बाप्पा ह्या आयच्यो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. तुका अर्घ आनी स्तुती सोम्या. तुका अर्घ जेजू ह्या घडी पयले आमकां तुवें राखून दरयले. तुका अर्घ पवित्र आत्म्या हर एक दिसा तू आमकां शिकोवंक मुखार येताय. हर एक आमचे परिस्थितीन तू आमकां उलयताय आनी तुजे उतरां प्रमाणे आमी चलूंक आमकां तू वाट दाखयताय. तुजे उतरां प्रमाणे तुका अर्घ जेजू. अर्घ देवा बापा तुवें तुज्या एकल्याच पुताक धाडून ह्या संवसारांत आनी आमच्या जिवितांत तुवें एक नवे जिवीत आमकां रचन करून दिले. अर्घ सोम्या जे कितें आमी शिकता ते तुज्या उतरां प्रमाणेच आमी शिकता म्हणजे आमकां भावार्थान आमी स्वीकारता. आणि ह्या वेळार तुझे अधीन करता. ह्या घडी तुझे अधीन करता. हांगा आसची हर एकल्या मनशांचे जिवीत तुझे अधीन करता. माझो ताळो जे हांव उलयता ते सगळे तुझे अधीन करता पवित्र आत्म्या. सोम्या जेजू तुझ्या आत्म्याद्वारे जे उतरां भायर सरतात तीच उतरां आज माझे तोंडांतल्यान उतरां जावन आसात म्हण हांव पातयेता. भावार्थान हांव तुजी उतरां प्रगट करून मुखार येता. अर्घ जेजू ह्या वेळ संपूर्णयेन तुजे उतराची सकत आमच्या जिवितांत वाळता म्हण आमी भावार्थान मानवता आनी शिकोवंक तुजे अधीन येता. हे मागणे करता जेजूचे नावी आमेन. आमेन. Praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord, sister. Praise Jesus. कशी आसा सगळी? Praise God. Thank you, Jesus. आशीर्वादी. Praise the Lord. Thank you, Jesus. आम्ही जशे आम्ही हर एक दिसा देवाची उतरां शिकोवन आसा तशें आजय आम्ही कितें नवीन शिकता म्हणजे आमकां पातयणी आसा. म्हण आम्ही हांगा देवाचे उतराची एक म्हणत की एक रेस्पेक्ट दिता जेजूक ह्या वेळाक आनी आमी हांगा हाजर आसा. कित्याक आमकां हर एकल्यांक जेजून विंचून काडला तेजे उतर आयकून जावं पुरो साबार लोकांक फावो ना. कित्याक ती कसली एक परिस्थिती सांपडून आसत ना कसले कामांत आसत न्हय. प्रेज गॉड. पूण आमी भागीदार आसा देवाची उतरांत न्हय. तर आज आमी जेजू कितें शिकयता आज कितें नवीन आमकां शिकोवंक मेळटा ते आमी शिकया पवित्र आत्म्यान न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आमी बायबल वाचता तर आमकां साबार फावटी आमकां सुरवातींतल्यान गॉस्पल्स जे आसात 4 सुवार्ता आसात न्हय. मॅथ्यू, मार्क, लूक, जॉन. प्रेज गॉड. ही 4 गॉस्पलांत आमी पहिले था फर्स्ट चॅप्टर था सगळे सुवार्थान 4 सुवार्थान फर्स्ट चॅप्टर था लास्ट चॅप्टर जे अध्याय आसात फर्स्ट पहिले अध्याय था लास्ट अध्याय जेन्ना जेन्ना आमी वाचता थंय जेजू आमकां एक उतर हर एक टायमा एक उतर उलयता. ते उतरांत एक गूट आसा न्हय सत आसा आनी ते गूट आनी सत आनी ते
उत्सारची हर एक उतरांत जेजू आमका कळीत करून दिता तेजो राज कसो आसा म्हण देवाचे राज्या विशयांत सबारपटी जेजू उलोवन आसा हर एक वेळाक जेन्ना तो हे 4 सुवार्ता आमी वाचता तेन्ना आमकां हर एक वेळाक एक अध्यायांत आमकां शिकोंक मेळटा कळीत जाता एक जाणवाय मेळटा जेजू हर एक वेळा आमकां उलयतना एक दृश्टांत घेवन आमकां सांगता नातर तो एक उलयले ते विशयान ते गूट कसले विशयान ते एक गूट आसा ते जावन आसा गूट सर्गी राज्याचे न्हय आमी देवाचे उतर एक पळया मॅथ्यू चॅप्टर 3 Matthew chapter 3 verse number 2 हांगा बरयला तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला न्हय प्रेज गॉड हर एक विशयांत हर एक सुवार्थांत तुम्ही जेन्ना जेन्ना जेजू उलयता तो सुवार्ता प्रगट करतना ही लोकांक तो सांगून आसा सर्गींचे राज्या विशयांत न्हय प्रेज गॉड हर एक वेळार तेजी हर एक प्रवाद पण हर एक तेजी उतरां कनेक्टेड आसात सर्गींचे राज्या विशयान प्रेज गॉड थँक यू जीसस तशेंच आमी जेन्ना जेजूक पिलाता अधीन केले जुदेवानी पिलाताचे अधीन केले प्रेज गॉड ते येता आमकां जॉन चॅप्टर 18 सिस्टर जॉन चॅप्टर 18 वर्स नंबर 36 हांगा आमी वाचले तेन्ना आमकां मेळटा जेजून जाप दिली म्हजे राज्य ह्या संवसाराचे न्हय म्हजे राज्य ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशे म्हजे पटलावदार जुस्ते असले पूण म्हजे राज हांगाचे न्हय पहिले आमी पळयले मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 तुमची जिविताची ती एक पातकी जिणीची एक वाट बदला कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला म्हणटा आणि हांगा आमी वाचताना आमकां सांगता जेजू म्हणटा माझे राज ह्या संवसाराचे न्हय म्हजे राज्य दुसरेंच आसा पूण तो सांगना खंयचो तो आनी कसलो तो म्हण न्हय प्रेज गॉड तो म्हणटा माझे राज हांगाचे न्हय म्हणले ह्या संवसाराचे खंय आमी जिवीत कर आसा आता ह्या भूमीचेर जेजू म्हणटा ह्या संवसाराचे राज्या बरी तेजे राज न्हय अशें सांगतना साबारपटी आमकां आमचे मतींत अशी एक थोडे लोकांक डाऊट येता थोडे लोक विचार करूंक पडटा की जेजूचे राज हांगाचे न्हय तर जेजूचे राज आसा की ना इज इट एक्झिस्टिंग ऑर नॉट तेजे राज हांगाचे न्हय म्हणल्यार हांगा तो आसा की ना हांगा नसल्यार तर तो खंय आसा आनी कसो आसा आनी कसो तो राज्य कार्य करता आणि ते राज्यांत आमी भितर सरूंक जाय सर्गींचे राजांत तर कशे आनी खंयचे एक नियम जावं सिद्धांत जावं घेवन हांवें ते राज्यांत हांवें भितर सरूंक जाय कशी ती देवाची राज्य कार्य करता माझे जिवितांत आनी कशें हांव ते त्या सर्गींचे राज्यांत हांवें कशें एंट्री करीजे आनी कशें ते हांवें एक एंट्री केले की कशें खंयचे नियम हांवें पाळोवंक जाय न्हय साबारपटी हे क्वेश्चन्स येतात न्हय आमकां प्रश्न येतात वय प्रेज गॉड हांगाचे न्हय म्हणटा जेजू तेजे राज
तर तेजी राज कशे आणि कसली जावन आसा, कशी थंय कार्य जाता, कसली सिद्धांत आसात, कसली एक नियम आसात. प्रेज गॉड. हर एक ह्या संवसारांत आमकां दोळ्यांनी दिसता, आयकूंक येता न्हय, आमचे 5 सेन्सेसान आमी आसा ह्या संवसारांत जिवीत करून. पूण ह्या संवसारांत जियेतना जे आमकां दिसता, जे आमचे ह्या संवसारांत जियोंक जाय, थंय देवान साबार तरांचे नियम रचन केल्ले आसा न्हय. प्रेज गॉड. गुरुत्वाकर्षण ते एक नियम जावन आसा न्हय, तुमकां गोतो आसा कशी ते कार्य करता म्हूण न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तशे देवाचे राज्याचे एक नियम जावन आसा. तुम्ही साबार फावटी पळया, ह्या आमी आतां आसा कर्नाटका राज्यांत न्हय, तशे तुम्ही महाराष्ट्र राज्यांत वसा, ओरिसा राज्य वसा, खंयचे राज्य वयतात थंय वेगळे वेगळे एक एक नियम. जावं पुरो तुम्ही भायर विदेशांत वयता, थंय दुसरेच नियम, कित्याक थंयच्यो पदवी आनी अधिकार दुसरोच जावन आसा, थंयचे नियमच दुसरे आसा न्हय. हांव जर तर दुसरे राज्याक वचून माझे राज्या सारखे हांवें पालन केलें, तर म्हाका शिक्षा जातली की हांव सुफळ जावन माझे जिवीत चलतलें त्या राज्यान. कशें आसतलें जर हांव माझे राज्याचे नियमा बरी हांव जियोन आसली दुसरे राज्यान, कशी माझे जीवन आसतलें. प्रेज गॉड. कळटा न्ही तुमकां क्वेश्चन हांव कितें विचारता तें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थंय वेगळेच आसतले न्हय. प्रेज गॉड. आनी हांवें थंय जियोंक जाय, तर त्या राज्याचे नियमा बरी हांवें चलन करूंक जाय, तेन्नाच हांव माझे जिवीत सुफळ करूंक साध्य जाता. तशें आमकां ह्या संवसाराचे नियमा बरी सर्गींचे राज्यांत म्हाका पालन करून रावूंक जायना. थंयचे नियम वेगळे आनी ते वेगळे आसली ती एक नियम कशें हांवें पालन करीचें. आमकां जेजू कसली नियम शिकयता ते आज आमी पळोवया. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तर सिस्टर मार्क सुवार्ता, मार्क chapter 26. Mark, sorry, Mark 4, sorry. Verse 26. होय. प्रेज गॉड. कोण वाचतात की? प्रेज जीसस. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचे राज्य हे परी म्हणीत. प्रेज गॉड. जेजू कितें म्हणटा, तुम्ही हे चॅप्टरांत आमी पयले वर्सान ह्या अध्यायांत आमी वळी 1 थावन वाजलेर आमकां वाचूंक मेळटा, थंय साबार लोक जमो आसले, व्हडलो जमो आसलो. खंय जेजू तांकां एक शिकवण दिवन आसलो न्हय. ते आमकां पयले थावन वाचल्यार कळटा. पूण हांगा आमी जेजूचे राज्याचे एक विशयांत आमी शिकोवला. तर हांगा आमकां जेजू उलयता आनी तशेंच तो ते लोकांकी उलोवन आसलो. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचे राज्य हे परी म्हणीत. खंयचे परी जेजू एक देवाचे राज एक कंपेर करता, कंपॅरिझन करता. खंय सांगता जेजू एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं, ते किर्लाता आनी वाडता. आनी हे कशें म्हण तोच नेणा. प्रेज गॉड. 26 सिस्टर 26 वर्सेस दाखय. होय. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. देवाचे राज हे परी म्हणीत. एक मनीस इंग्लिश बायबलान तुम्ही वाचल्यार 27 वर्स म्हणता,
that man, he went to sleep and he woke up in the morning. तो निजलो आणि जागो जालो. तो रातचो निजलो आणि सकाळीचो तो जागो जालो. म्हणजे हे एक स्वाभाविक रूपान आमचे जिविताचे एक सिंपल उदाहरण घेऊन आम्ही जसे 24 आवर्स जे आमका 24 तास दिला नाही, एक दिसान 24 तासान आमका जे टाइम आसा थंय आम्ही स्वाभाविक एक नॅचरल रितीन आम्ही जीवन करनासा. आम्ही सकाळी उठताव, आमची सदांची कामा रुटीन कामा करताव, ब्रेकफास्ट करताव, आम्ही कामाक वयताव, ना घरचे काम असले घरचे काम करताव, दनपारचे आणि कुकिंग चलता, ना दुसरे काम चलता, आणि भायर कितें काम असले ते करताव, सांजेचे येताव, टी पिताव, नाही रात जाता आम्ही तेच मागणे करताव, जेताव आणि न्हेसताव. नाही हे एक रुटीन जाला नाही सगळ्यांचे. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. तशे आमका इंग्लिश बायबलां वाचल्यार आमका मेळटा, थंय म्हणटा दीस वरात तो न्हिदता आणि तो सकाळीचे जागो जाता. हांगा दिला तो न्हिदून आसूं वा जागो आसूं, इदर ही कॅन स्लीप ऑर ही कॅन बी अवेक, अशें हेजे मिनींग. कोंकणी बायबलान थोडे वेगळे तरान तेजे सेंटेन्स आणि मिनींग वेगळे जाता, पूण इंग्लिश बायबलान साबार वर्जन आसले बरी आमका थंय आमका वाचूंक मेळटा, आमका शिकोवणी मेळटा की थंय दिला 27 वर्सान तो मनीस न्हिसता रातचे आणि सकाळीचे उठता. हे एक स्वाभाविक नॅचरल आमच्या जिविताचे विशयान सांगता जेजू. आणि 26 वर्सांत जशें सांगता, एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. खंयतर तुम्ही एक किसान तुम्ही पळयला, ना तर एक शेतकारी मनशाक तुम्ही पळयला, तो टेन्शन करतलो एक बी वंपले की. प्रेज गॉड. तो एक बी शेतांत वचून वंपता आणि तो कंप्लीट एक टेन्शनान घराक येतलो, रातचे न्हीज लागना तेका, कशें हे बी एक किरलाता, कशें वाडता, कशें हेका वाडोवचें हांवें, हे सगळे तो चिंतून आणि टेन्शन करून न्हीज नासतना जागो मदीं रातचे जागो जावन नाही हे सगळे करतलो एक बी वंपले की एक शेतकारी मनीस. करिना. तशें हांगा सांगता एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता, दीस आणि रात तो न्हिदता आणि जागो जाता, ते किरलाता आणि वाडता. आणि हे कशें म्हण तोच नेणा. प्रेज गॉड. साबार फावटी आमी वयताव, बायबल वाचताव, नाही प्रेज गॉड, रिट्रीटा वयताव, रिट्रीट आयकता ऑनलायन असल्यार, तेर्स मागणे करताव, सगळे ब्रदर सिस्टराची त्यांची तांकां ती येवन मेळतात, आमकां देवाचे उतर दितात, नाही हे सगळे जाताना आमच्या जिवितांत कसलीच चेंजेस दिसना. आमी आयकून आणि आयकूनच आसा, पूण एक दीस येता खंय हे जे उतर आमी आयकलां, जर हांवें हे उतर आयकून ते म्हजे काळीज म्हणजे ते शेतांत हांवें ते बी वंपले, तर म्हाका दीस जावं रात जावं हांव कसली कामां करूं ना न्हिदोन आसूं जागे जावं, कसली म्हाका तो उतर कशें म्हजे काळजांत हांव जशें ते काळजांत घेता आनी वमता आनी तेजेर मनन करून रावता दीस आनी रात, ते कशें म्हज्या जिवितांत किरलोन वाडता म्हणजे म्हाकाच जाणो जायना, आमकांच जाणो जायना. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. माझे टेस्टिमनी एक सांगचे असल्यार, सुरवातीक जेन्ना म्हाका देवाचे उतर आयकले, हांवें बायबल एक कॅथलिक फॅमिलीन जन्माक येवन हांवें बायबल वाचला, तेर्स करला, मागणे केला, रिट्रीटाक एक वचोन असले. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. तेजी सुवाती नसले आमकां वयचे तसले. प्रेज गॉड. पूण देवान आमकां बायबल वाचचे हे एक रिती प्रमाणे आमी सदांच करताली. प्रेज गॉड. पूण जेन्ना देवाची उतराची जाणवाय मेळ्ळी, कळ नासतना नॉन स्टॉप हांवें म्हणीत कितलो वेळ पयले ते 2 वर्सां हांवें ते देवाचे उतरांत स्पेंड केला म्हाकाच जाणना.
सकाळी उठले देवाचे उतर कितें बायबल माझे किचनाचे लागींच डायनिंग टेबलाचे सायडीनच हांव दवरतालें आनी हर एक वेळाक वाचचें 2 मिनिट्स मेळ्ळे म्हाका कामाचे मदीं टायम येवन वाचचें जेवणाचे आदी वाचचें केन्ना केन्ना हांव ते बायबल टायम मेळटा विदिन 2 मिनिट्स 2 सेकंड्स मेळ्ळ्यार हांव बायबल घेवन वाचूंक बसतालें तितले म्हाका ते देवाचे उतराची जाणवाय थोडे म्हाका दिले देवाचे उतरान थोडे म्हाका सुरवातीक दिले पूण ते हांव सुरवातीक मेळ्ळी ती उतरांची हांवें थंयच तेका स्टॉप करूं ना तेका उदक घालूंक सुरवात केली चड आनी चड म्हाका आशा लागली वड लागली ती उतरां वाजून आनी वाजून एक चॅप्टर वाजले एक वर्स वाजले तेजे मुखार कितें जाता आनी तेजे नेक्स्ट चॅप्टर कितें जाता हे सगळे वाचची एक आशा माझे भितर आयली अशी आयली ते नॉन स्टॉप म्हाकाच गोतना कितले हांवें ते पहिले सुरवातीक 2 वर्सां अशे बायबल वाचूंक सुरवात केली आय कॅन टेल फायनली घरची लोकां म्हाका म्हणटली तू पिशे जालाय कितें देवाचे उतर इतले वाचूंक प्रेज गॉड तू सिस्टर जाता कितें काजारी जिवीत सोडून तू सिस्टर जातली कितें नन जातली कितें अशें सगळे म्हाका उलोवंक सुरवात करूं लागली प्रेज गॉड थँक्यू जिजस पूण जे शब्द ते 2 वर्सांत हांवें वाचली आजय म्हाका ती काळजांत मनन करची पवित्र आत्मा म्हाका उगडास करता सबार लोक आतांय म्हाका जे फ्रेंड सर्कल आसा ना कोणाक आमी वळख आसा तिणी सबार फावटी बायबल वाचला आनी तेजी जाणवाय आसा पूण हांगा माझी वडविकाय सांगूक वचना पूण जेजून माझ्या जिवितांत कितें केलें ते एक हांव तुमकां उदाहरण जावन सांगता प्रेज गॉड माझी वडविकाय कसलीच ना हांव कशें हे देवाचे उतरांत म्हाका देवान कशें आधार दिले वाडोवंक तेजी जाणवाय चड आनी चड घेवंक ते हांव तुमकां सांगूंक येता प्रेज गॉड ती म्हणटात आमी इतली वर्सां वाचली पूण जे बायबल वर्स आनी जे कितें आमी इतली वर्सां इतली रिट्रीट आयकून जे जाणवाय जे नॉलेज आमकां आसा ते सबार फावटी आमकां उगडास येना खंयच्यो वर्स म्हण पूण तुका हे वाचली ही जे पॅरेबल्स आसा जे स्टोरीज आसा जे ओल्ड टेस्टमेंटांत प्रवादांचे त्यांचे जिविताचे विशयांत हांव पयले फावटी वाचले पूण ते म्हजे काळजांत आतांय एक बियां बरी रोंबलेले आसा सडनली कितें आता एक पटकन कोणी म्हाका ते विशयांत उलोवंक सुरवात केली तर तेजे मुखले विशयांत हांवच तांकां सांगूंक वयता कित्याक ते पहिले 2 वर्सां जे हांव वाचले ते जे जाणवाय देवाच्या उतराची घेयली ती आणखी माझे काळजांत थीर जावन आसा प्रेज गॉड थँक्यू जिजस हे देवाचे उतराक एक मान दिवन तेजी वडविकाय तेजे उतराक वडविकाय दिवन हांव हें सांगता माझी वडविकाय न्ही माझी ग्रेस्तपण न्ही हांवें कितें केलें हांवें मनन केलें हांवें वाचलें म्हणची कसली न्ही पूण देवान म्हाका कशें ते जाणवायेंत वाडोवंक एक आधार दिले कशी तेजी उतराची एक वड म्हजे काळजांत घायली ते हांव सांगूक तेजी उतराक हांव महिमा दिवंक येता प्रेज गॉड थँक्यू जीसस तशें जे आमी एक देवाचे उतरांत मुखार सरता ते माझे काळजांत आमच्या हर एकल्याचे काळजांत वोंपूंक जाय आनी केन्ना ती वमता जस्ट एक फावट एक शेतकारी मनीस वमता आनी ते सोडून दिना न्ही प्रेज गॉड तेका सदांनी उदक घालूंक जाय तेका एक मॅन्युअर करूंक जाय तेका खत घालूंक जाय तेजी एक प्रोटेक्शन करूंक जाय तेजी संरक्षण करूंक जाय ती उतराची कशें हांव संरक्षण करता कसली तरेची नकारात्मक उतरां म्हजी काळजांत हांव घेयन आसते कसली नकारात्मक उतरां म्हजी चिंतना बरी म्हजे तोंडान हांव भायर सरीन आसते प्रेज गॉड तशें हांवें म्हजे काळजांत वंपलेले ती बी हांवें ते शेतांत ते सांबाळूंक मुखार सरूंक जाय प्रेज गॉड जर हांव ते बी वंपता एक दीस
आणि दुसरे दिसात हावन पहिले दीस उदक वत्ता, दुसरे दिसात हावन उदक वच्चे बंद करता, स्टॉप करता. प्रेज गॉड. ते बी एक नवीन जीव ते बिये थावन रचन जावंक साध्य जातले. प्रेज गॉड. साध्य जाता एक नवे जिवीत ते बिया थावन भायर सरूंक. ना जायना न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. थँक यू जीजस. तशें सदां न्हीत ते बी जे वमता, जे बी आमी देवाची उतरां बरी आसा ते आमी आमच्या तोंडान उलयता. आजसांत एक दीस आमी वमता ते शेतांत आमी घायले तर तेका सदां न्हीत तेका संरक्षण करची जबाबदारी आमचे वयर आसा न्हय. तेका कसली तराची एक सैतानाक सोडनासतना तेका तेजे लागीं येनासतना हांवें तेका एक संरक्षण करचें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आणि तशें दीस आनी रात तुम्ही न्हिदा, तुम्ही उठोन रावा, तुम्ही जागे जाया, तुमची कामां करा, कितेंय करा, आणि सदां न्हीद ते बियांक तुम्ही एक देवाचे उतराक तेका एक उदक घाला, मनन करा, संरक्षण करा. आणि ते कशे किरलाता आणि वाडतात ते आमकांच नेणा. तुमच्या जिवितांत माझ्या जिवितांत जाले आमी पहिले पावटी देवाचे उतर गेले तेन्ना आमी उलोवन आमकां सिस्टर ब्रदर सांगतात की सांगात आणि परतून तुम्ही उलया, आयकून रावा. हे सगळे करताना कसली चेंजेस दिसना न्हय. पूण एक दीस येता थंय आमकां जे परिस्थिती आमी आसा ते उतर वचून कार्य करता आणि थंय फळ दिता. जाला तुमचे जिवितांत तशें तुमचे परिस्थितीत हावन तुम्हीच ती उतरां सांगून आसतना ते परिस्थितीत हावन भायर येयल्ली तुमची एक सिच्युएशन चेंजेस जाली तुमकां उगडास आसा आसतो पुरो न्हय. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. जशें हांव माझे टेस्टिमनी सांगूंक मुखार सरले, जशें हांवें ते उतरां जस्ट हांव ते देवाच्या उतराची वर्ड लागले आनी उलोवन आनी वाजोवन म्हाका कसली आशा नासली. माझी एक हेल्थ इश्यू असले ते म्हाका बरे जायचे म्हणजे म्हाका कसली आशा नासली. पूण म्हाका एक आशा असली देवाचे उतर मेळ्ळा आनी चड वाडूंक जाय, आनी चड हांवें ह्या उतरांत वाडूंक जाय म्हूण हांव दीस आनी रात केन्ना टायम मेळटा तेन्ना वाजोवंक आनी वाजोवनच आसली. कसली एक इंटेन्शन नासली की ह्या परिस्थितीत हांवें भायर येवचें म्हण. म्हाका कसली एक इंटेन्शन नासले की माझे कुडींत जे माझे हेल्थ इश्यूज आसात थंय हांवें भायर येवचें. कसली आशा नासली. पूण हांव देवाच्या उतरांत टायम स्पेंड केले, तेजी जाणवाय घेवंक मुखार सरले आनी वाजोवन आसली. आनी म्हाका एक ल्हानपणांत म्हाकाच उगडास ना कशें ते जाले फकत ते देवाचे उतरान म्हूण म्हाका कळीत जालें एक दीस. जेन्ना हांव देवाचे उतर वाजून कंटिन्यू चॅप्टर बाय चॅप्टर अध्याय जाले की अनेक पुस्तक घेवचे कंप्लीट त्याची जाणवाय घेवन डीप अंडरस्टँडिंगान हांव वाजोवन आसतना एक बरेपणाचे जिवीत माझे कुडींत जाले. माझे इमोशनल जे एक बियान हांव जियेताले ल्हानपणांत एक फियर माझे जिवितांत कसले विशय सांगले तर म्हाका त्या विशयांत एक भंय उठतले. म्हाका कसली एक काळोखांत स्पेशली काळोखांत हांव पळोवचे काळोखांत आसतना म्हाका चड भियंत आसलेले. इवन टील 35-36 जे पयल्यान हांव देवाच्या उतरांत येवना थंय पयल्यान हांव भियेवनच चलताले माझ्या जिवितांत. एक काळोखाचे कुडांतय म्हाका वचूंक भियान येताली. पूण जेन्ना हांव हे उतर वाजोवन आसली पूण माझी आशा नासली, माझे इंटेन्शन नासली की हे भियातान हांवें भायर येवचें म्हूण हांव देवाची उतरां वाचता. न्हय, अशें हांवें करूं ना.
तेजी उगडासी ना म्हाका की म्हाका एक भे आसा म्हण, पूण भे असले ते भिरांत असली, ती एक काळोखाची एक भिरांत माझे कुडींत असली. हांव देवाचे उतर वाजून असलेरी ते भे आणि भिरांत, ते काळोखाची एक भिरांत माझे जिवितांत म्हाका हर एक टायमाक देवाची उतरां वाजलेरी, देवाची उतरां जी जाणवाय असलेरी, म्हाका ती हर एक टायमाक ती म्हाका पाठ लागताली. पूण जेन्ना हे 1.5 2 years कंप्लीट जावंक आयली, प्रेज गॉड, 2022 जेन्ना आयले, त्या वेळार प्रेज गॉड एक दीस हांव एव्हरीडे माझे एक सगळ्यांचे घरांत आसतले की लाईट ऑफ कर, स्विच ऑफ कर हर एक रुमाची आनी न्हिजोंक वच तुजे कुडान, वय न्ही? आनी स्पेशली लेडीजांचे ते फायनल एंडिंग काम तेंच आसता, वय की? प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. तशे हांव सगळ्यांचे कामां जाले, किचन काम जाले तर लाईट स्विच ऑफ, सगळे डोर क्लोज, लॅचेस लायचे, हे सगळे कन न्हिजोंक वयचे मागणे कन. प्रेज गॉड. आनी एक दिसाक प्रेज गॉड, थँक यू जीसस, हांव काळोखांत सगळे लाईट्स ऑफ केला, सदां न्हीद करता, पूण हांव जेन्ना ते लाईट्स ऑफ करून माझे कुडाक न्हिजोंक वयता, भियावन हांव वयतालें. ते भिरांत म्हाका ती काळजांत उपजोन येताली त्या वेळाक लाईट्स ऑफ करून माझे कुडाक वचतले विदीन अ सेकंड. प्रेज गॉड. विदीन अ सेकंड ते इतले भिरांत माझे कुडींत येताले, माझे मनांत येताले, कशें हांव ह्या रुमांतल्यान त्या रुमाक वचूचें, पूण हांव भिरांतीन हांव भितर वयतालें. पूण एक दिसा जेन्ना हांव लाईट्स सगळे ऑफ केले आनी सदां न्हीद करताले तशें मागणें करूंक हांव ऑल्टरा लागीं उबा रावलें, आनी त्या वेळाक मागणें करतना प्रेज गॉड म्हाका गोतूना, हांव दोळे धांकून सदां बरी हांव मागणें करूंक उबा रावल्ली, त्या वेळा म्हाका पवित्र आत्मो उगडास करून दिता. प्रेज जीसस, प्रेज जीसस. पवित्र आत्मो म्हाका उगडास करून दिता त्या दीस माझे काळजाक सांगता, तू काळोखाचे एक कुडांत आसाय आनी तुका कसलीच भिरांत ना. तू पाटी पळय, ह्या काळोखाचे जे कुडान तू उबा रावला थंय तू पाटी पळय, सायडान पळय, सगळे कडेन पळय, तुका भिरांत ना म्हणचे एक ते कन्विक्शन माझे काळजाक त्या दीस जेजून केले. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. आनी त्या वेळाक हांवें दोळे उक्ते केले आनी पळयता, हांव सदां न्हीद करता तशीच हांव काळोखाचे रुमांत हा, आनी ऑल्टरा लागीं एक लायट तितलीच ऑन आसता रातचे, ते एक ऑन करून हांव उब रावन हांव मागणें करन आसा सदां बरी, आनी सदां बरी म्हाका उगडास येवना. आनी त्या दिसा त्या वेळाक म्हाका उगडास येयले, आनी थंय हांव परतून जेन्ना ते उतर आयले माझे काळजाक, त्या वेळाक हांवें परतून जे भायर काळोखान तुम्ही झाडां आनी पळयले तर तुमकां एक भिरांत उरता न्ही, असले मनशांक जे भिरांतीन भरलेली असतात, एक काळोखाची भिरांत असता. भायर जेन्ना ती काळोखांत एक झाडां पळयतात, तेजी पानां हालतानाय थंय एक तुमकां भिरांत दिसता, वय? प्रेज गॉड. कसली एक थोडे साऊंड येयलेरी तुमकां भिरांत दिसता न्हय? आनी त्या वेळाक हांवें आमचे बाल्कनी ओपन केले आनी थंय तर म्हाका भायर सगळे एक झाडां दिसता आनी थंय काळोख आसा. माझे बाल्कनींतल्यान पळयले सगळी झाडां दिसता आनी थंय काळोखाचे एक जागो तो, लायट नासतात. आनी त्या वेळाक हांव भायर बाल्कनी वचून 11 o'clock 11:15 अराउंड हांव भायर वचून त्या वेळाक जेन्ना म्हाका ते कन्विक्शन देवान दिले, त्या वेळाक हांव परतले आनी बाल्कनी वचून जे झाडां म्हाका दिसता, हांवें दोळे नदर उखलोवन ते झाडांक पळयले, जशी ती हालतली म्हाका थोडे इल्लेशे म्हाका खंयची तराची भिरांत ना. हांवें त्या दिसाक म्हळें भिरांतीक तुका माझे जिविताचेर कसलीच अधिकार ना. तू भिरांत जावन आसाय माझे जिवितांत, माझे कुडीचेर तुका माझे मनाचेर कसलीच तुका अधिकार ना. हांव देवान म्हाका तेजे उतरान म्हाका सुटका दिला. प्रेज गॉड. अशें हांवें त्या दीस घोशण केले त्या वेळाक
प्रेज गॉड. आणि त्या दिसात आज पेल्यान काळोखाची कसलीच भिरांत ना. प्रेज गॉड. प्रेज जीसस. प्रेज गॉड. तशें आमकांच जाणून आसता की कशें ते एक बी आमी वमताव आणि ते बी कशें एक क्रियात्मक रचन करता आमच्या जिवितांत आमकांच जाणून आसता. प्रेज गॉड. Praise God. तशें आमी 28 वर्सांत आमी पळयले भूंय आपले सकींच फोळ दिशे करता. पयली पालवी उपरांत कणस शेकी कणसांत भरलेली धानी. एक बी जेन्ना तुम्ही रोमता जमनीन भूमीन तुम्ही जेन्ना घालता तेन्ना ते भूंय कशें ते एक फळ दिता. आपूण तो एक फळ दिवंक सुरवात करता. पूण ते भूंय जे हांव एक देवाचे उतर घालता म्हजे काळजांत थंय ते भुंयांक नितळ करची गरज. कित्याक ते नितळ केली ती एक संपूर्ण तेका एक नरिशमेंट दिवंक एक पोषण दिवंक. प्रेज गॉड. एक पोषण दिवंक. एक कसलीच भुंयाचेर तुम्ही एक बी घायले तर ते बी थंयच्यान वाडोवंक तेका एक पोषणय जाय. ते मातयेंत ते भुमींत जे तुम्ही घालतात बी रोमतात ते एक मातयेंत एक पोषण दिवची एक खण पण जाय थंय न्हय. तेका खण बी जाय. तसली भूमी आमी तयार करूंक जाय न्हय. नातर ते एक पोषण नसले एक कसली नरिशमेंट नसले कसली पोषण नसली एक भूंय असले थंय ते बी जे रोमता ते थोडे दिसाक तितलेच थोडे वाडता मागीर ते ना जावन वयता. ते एक मरता. ते बी थंयच मरता. कित्याक तेका समाकन एक पोषण मेळना न्हय. म्हूण आमची काळीज आमचे भूंय जे आसा ते आमी पोषण करूंक जाय. पहिले पोषण करूंक जाय. ते भुंयाक ते भूमीक एक पोषण करचे कशें देवाचे उतरान भर तेजे काळजान ते देवाच्या उतराक चड आनी चड आमी बरोवंक जाय. देवाची उतरां बरी हांवें चलोवंक जाय. प्रेज गॉड. ते उतरां बरी हांव जेन्ना चलता साबारपटी आमचे काळजांत आमी नकारात्मक विशय धरयता. आयकता जे आयकता लोकांत ते आमचे काळजांत भरता न्हय. प्रेज गॉड. आनी साबारपटी आमकां एक बोगसाणेचे विशयान सांगचे जाल्यार साबारपटी आमी लोकांक बोगसना ना आमकां दुसरे लोकांचे विशयांत आमकां नाबोगसाणे रावता न्हय. प्रेज गॉड. ते सगळे आमचे काळजांत हे देवाचे उतराक वाडोवंक आनी पोषण दिवंक साध्य जायना. आनी देवाचे राज्य अशें काम करता. ते एक प्रक्रिया जावन आसा. हांगा तुमकां ते एक प्रोसेस जावन आसा. हर एक बियांक तुम्ही जेन्ना एक बी एक शेतकारी मनीस एक भुमींत घालता रोमता ते दुसरे दिसाच फळ दिवंक तयार जायना न्हय. ते जे एक पोषण करले ते एक भुंयांत जेन्ना तुम्ही रोमतात बी हांगा एक प्रक्रिया दिता एक प्रोसेस दाखयता जेजू देवाचे राज्याचे. पयली पालवी येता. प्रेज गॉड. Praise पयली God. पालवी येता. उपरांत कणस शेकी कणसांत भरलेली धानी. प्रेज गॉड. एकच पावटी कसलेच चेंजेस आमच्या जिवितांत जायना. आणि जर तर ते जिवितांत आमचे चेंजेस जावंक जाय ते आमी एक प्रोसेस जावन एक प्रक्रिया थावन आमी वचूंक जाय न्हय. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. आमचे जिवितांत आमगे रुटीन आमचे जिवितांत 24 आवर्सांत एक रुटीन आसा न्हय. आमी उठली आनी वचून आमी ब्रेकफास्ट खायना. थंय एक प्रोसेस आसा. हांवें उठले की हांवें वॉशरुमा वचचे हांवें ब्रश करीचे न्हय. हांवें फ्रेशअप जायचे मागीर हांव देवाक अर्गां दिवन हांव वचून हांव ब्रेकफास्ट खातली
नाही. प्रेज गॉड. सगळे आमच्या जिवितांत एक प्रोसेस थावन एक जिवीत चलता नाही. इवन आमचे एक कामाचे विशयांती जावं, कामार आम्ही जे काम करता त्या जागेर जावं, आमकां जाय तशें आमी काम करूंक जायना. थंय एक प्रोसेस आसा, एक प्रक्रिया आसा, आनी त्या प्रक्रिया थावनूच हांवें मुखार वचूंक जाय नाही. प्रेज गॉड. तशें जेजू आमकां देवाचे राज्याची एक प्रक्रिया सांगता, एक आमकां शिकवण दिता. ते जावन आसा पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली धानी. पूण फळ पिकतच ते लुणेक तयार जाला देखून तो कोयती घालता. पूण फळ पिकतच पळया हांगा दिला, पालवी जाले की उपरांत कणस जाले की शेकी कणसांत भरलेली धानी जाल्यार, पूण ते धानी तयार आसलेली थंयच रावना, पूण ते फळ पिकोवंक जाय. प्रेज गॉड. ते फळ पिकोवंक जाय, ते मागीर वचून लूण एक तयार जाता. तशें आमच्या जिवितांत थोडे आमी एक टेस्टिमनी सांगली ना, आमच्या जिवितांत थोडे कितें बरेपण जालें, थंयच आमी स्टॉप जाता न्हय. पूण ते फळ घेवन आमी ते फळ आनी चड मापान पिकोवंक मुखार वचूंक जाय. प्रेज गॉड. ते फळ पिकतच ते लूण एक तयार जाता. प्रेज गॉड. हे खंयचे एक जेजू आमकां एक हे उदाहरण खंयचे एक आमकां एक कंपेर करता ना, एक एकाक सरी जावन आमकां शिकयता आमच्या जिवितांत. जेन्ना आमच्या जिवितांत देवाचे उतराची फळ पिकतात, देवाक महिमा दिवंक फाव जाता. साबार लोकांक आमी फळ दिवंक, तांकां एक आशिर्वादाचे जिवीत दिवंक, आमचे जिविताचे ते फळ दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी पिकोवंक आमी एक जिविताची आधार जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. आणि तेन्ना जेन्ना आमच्या जिविताची ती फळ पिकतात, तेन्ना आमचे जिविती लूण एक तयार जालता. प्रेज गॉड. हे लूण एक तयार जायचे कितें? देव आमच्या जिवितांत तेजे उतराचे एक फळ पळोवन आमकां तेजे राज्याक एक लूण एक तो तयार करता. तेजे राज्याक काम करूंक तो आमकां एक सपरेट करता, तेजे विंचोन काडता आनी चड मापान फळ दिवंक आमकां एक तयार करता. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. लूण एक आमचे जिवीत तयार जाता आणि देव ते आमचे जिविताचे फळ पळोवन तो आमकां देवाचे राज्याक तयार करता. प्रेज गॉड. तो आमकां तयार केल्ले त्या वेळाक, आमचे फळ तयार जाता त्या वेळाक आमकां तो कापणी करची ना. ते लूण एक तयार जाल्ली आमी देव आमकां कोयती घालता आणि आमकां ते विंचोन काडता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. तर आमचे जिविती देवाचे उतरान जेन्ना चड मापान भरता, त्या वेळाक आमचे जिवितांती देवाचे उतराची फळ आणि तेजे राज्याक कशें आमी एक तेजे राज्यांत वाडूंक जाय म्हणची एक प्रोसेस आणि प्रक्रिया आमकां शिकयता ह्या उतरान. प्रेज गॉड. एकच फावटी तुम्ही फळ दिवंक साध्य जायना तुमच्या जिवितांत, पूण थंय साबार वर्सां थावन ती नकारात्मक जिवीत आमी जियोन आसा आणि ते एक दिसान सगळे क्लियर जावन बरेपणाचे जिवीत जायचे म्हणजे ते साध्य ना. ते साध्य जाता, पूण ते क्षणाक मात्र एक तुमकां एक मिरेकल जावं, एक ब्लेसिंग जावं, इमिडिएट देव करून दाखयता. आमी पळयला इमिडिएट रिझल्ट मेळटा एकच दिसान. एक माकणें केले, एक अनॉयंटिंग सेशन जालें, थंय इमिडिएट तेजे कुडींत एक पिडा पयस जाता. पूण
ती एक मिरेकल जेजू करून दाखयता तेजे उतराप्रमाणे. पूण ते मिरेकल जाल्ले आमी थंयच रावंक जायना. तेजे वरवीं आमी चड आनी चड देवाचे उतरांत आमी वाडोवंक मुखार वचूंक जाय. तेन्ना जशे एक शेतकारी मनशाचे आमी शिकते जावं, जेन्ना एक शेतकारी मनीस एक बी वंपता, थंय एकच फळ येना, पूण ते एक बियांत एक व्हडलो एक झाड आसा, एक व्हडले झाडाचे साबार फळ आसात न्हय. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. तशे ह्या एक देवाचे उतरान हांव घेवन हांव थंयच रावंक जायना. हे बायबल जावन आसा देवाची उतराची एक भांडार, एक बियाची एक सुवात न्हय. प्रेज गॉड. एक सगळे बायबल एक बॅगा बरी आसा, एक चिला बरी आसा, थंय एक देवा ते बियांनी भरलेली आसात. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. आणि जेन्ना आमी ती सगळी एक थावन बी आमी घेता, आमच्या जिवितांत आमी उलोवन आसता आणि बी ते आमी वंपता आमच्या जिवितांत, त्या वेळा आमच्या जिवितांत आमी फळ पळोवंक चड मापांनी आमी पळोवंक साध्य जाता. प्रेज गॉड. आणि तेन्ना जेन्ना हे फळ पिकतात, तेन्ना आमकां देव आपले राज्याक एक लोन एक आमी तयार जाता. आणि तेन्ना देव येवन आमकां पैती घालता, आमकां तेजे राज्याक विंचून काडता. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. पूण हे फळ इमिडिएट येना, तेन्ना बरी सांगले बरी, कितें तेका एक ते थंय एक नियम आसा बी वंपले की. ते एक लास्ट वर्स पळया आमी, 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 3 verse 6. हांवें हे सांत पावल सांगता, हांवें बी रोयलें, आपोलोन ताका उदक वतले, पूण ते वाडाशे केले देवान. आमचे जिवितांत आमी वाडोवंक जाय, देवाचे जाणवायेंत आमी वाडोवंक जाय, देवाचे राज्यांत आमी वाडोवंक जाय. तेका एक प्रक्रिया आसा. बी वंपले, बी हांवें रोंबले म्हज्या काळजांत, म्हळ्यार की ते वाडोवंक साध्य जायना. देव तेका वाडशे करतलो जेन्ना ते बी हांवें जे रोयला तेका आपोलोन उदक वतले बरी, हांव सदांनी तेजेर मनन करनासतलो, नियाळ करनासतलो, उदक वतलो, तेजी हांव उतरां उलोवन आसतली. तेन्ना देव तेका वाडाशे करता. हांगा दिवना की पूण ते वाडशे करता, आमचे थावन वाडूंक साध्य जातले ना. एक सिस्टरा बरी आमकां वाडशे जातले आमच्या जिवितांत, सिस्टरान सांगले बरी जातले, प्रिचरान सांगले बरी जातले, फादरान सांगले बरी जातले, अशे दिवना. देव ताका वाडयता. तुमचे आनी आमचे काम एकच काम, ते जावन आसा बी रोयचे आनी सदांनी तेका उदक वचचे. हे इतलेच काम. आनी उदक हांव कशें वतली, हांवें सदांनी ते उतराचेर नियाळ करूंक जाय, घोशण करूंक जाय. ती उतराची हांवें जाणवाय चड आनी चड घेवंक जाय. तेच उतरांत हांवें रावनाशे मुखार आनी देवाच्या उतरांत आनी कसली बी दिलात. जेजून म्हाका कसली बियां दिला म्हाज्या जिविताक, म्हाज्या परिस्थितीक, म्हाज्या भुरग्याच्या जिविताक कसली दिला, ते हांवें उलोवचें. जेन्ना हांव अशें बी रोयता आनी उदक वता, तेन्ना देव तेका वाडशे करतलो. प्रेज गॉड. देव तेका वाडशे करता. आमच्यान कसलींच देवाच्या राज्यांत वाडूंक साध्य जायना, पूण देव तेका वाडशे करतलो जेन्ना हांव तेका बी रोयता आनी तेका उदक वता. प्रेज गॉड, थँक यू जीसस. आनी तेन्ना आमी देवाच्या राज्याक देव आमकां एक नियुक्त करतलो.
देव आमका एक विंचून काडटलो तेजे राज्यान चड वाडूंक तो एक वाट करून दितलो आनी चड मापान हांव कशें फळ दिवचें म्हूण प्रेज गॉड थँक यू जीसस थँक यू जीसस कित्याक देवाचें उतर जावन आसा एक आत्मो आनी जिवीत जर माझे जिवितांत हांव जियोन आसा हे एक आत्मीक जिवितान आमी जियोनची चड गरजेचें हांव एक फिजिकली एक स्वाभाविक रितीन ह्या संवसारांत म्हजे एक जे इंद्रिय आसा 5 इंद्रिय आसात तेजे बरवीं हांव जियोन आसा प्रेज गॉड पूण आत्मीक जे जिवीत आसा देवाचे राज जे आमकां दिसून आयना म्हूण ते ना म्हण आमी लेखूंक जायना देवाचे राज आमकां दिसून आयना हे स्वाभाविक रितीन आमकां हे दोळ्यांक आमकां दिसून आयना कानाक आयकून येना पूण ते देवाचे राज एक पोजिशनार आसा एक जागेर आसा जे आमकां दोळ्यांक दिसना प्रेज गॉड कित्याक आमचे ही 5 इंद्रियां एक लिमिटेड लेवलांतच काम करता ह्या संवसारी जिवितांत पूण जेन्ना आमी ते एक आत्मीक जिवितांत चलता आमी देवाचे राज आमचे जिवितांत प्रगट जावंक सुरू जाता देवाचे राज प्रगट जाता म्हणल्यार कितें प्रगट जाता जिवितांत जे हांव एक नकारात्मक जिवीत जियोन आसा थंय तावन म्हाका सुटका मेळटा हांव एक देवाची उतरां बरी म्हाजे जिवितांत हांव चलोन आसता देवाची उतराची जाणवाय चड घेता प्रेज गॉड थँक यू जीसस तशें आमी आमचे जिवितांत जे आमी पळोवंक आशेता कळ्ळें नासतना देवाचे उतरांत जेन्ना आमी वाडता सदांच तेन्ना आमी हे आमचे जिवितांत जे आमकां पळोवंक जाय हे सगळें आमकां पळोवंक मेळटा आनी ते जावन आसा एक बरेपणाचे जिवीत जे आत्मीक जिवीत जावन आसलें दोळ्यांनी आमकां पयले दिसनासलें पूण आतां जेन्ना आमी देवाचे उतर उलोवन आसता तेन्ना देवाचे राज ते बरेपणाचे जिवीत म्हाजे कुडीचे एक बरेपण नितळपण जे एडिक्शन आसा थंय तावन म्हाका भायर सरची एक जाणवाय म्हजे पातकाचे जिवितांत हांव परतून देवाचे राज्याचे जे जिवीत आनी नियम आसा तेजे बरी चलोवंक एक जाणवाय आनी तशी जे चेंजीस हांव म्हाजे जिवितांत पळयता प्रेज गॉड ते जावन आसा देवाचे राज आमचे जिवितांत प्रगट जायचे प्रेज गॉड देवाचे राज प्रगट जाता म्हणल्यार हे कसले आमी सासनीक जिवीत जे आमी मेले नंतर सर्गा वचून पावता आनी थंय आमी जियोनचे ते न्हय सर्गींचे राज प्रगट जावचे सर्गींचे राज प्रगट जावचे म्हणल्यार आमचे जिवितांत जे एक परिस्थिती एक नकारात्मक परिस्थिती आमी आसा जे एक हेल्थ इश्यू जावन दी फायनान्शियल इश्यू जावन दी भुरग्यांचे संबंधा विशयांत आमचे रिलेशनशीप इश्यू कसलीच एक नकारात्मक इश्यू आसूं दी थंय थावन आमकां बरेपणाचे जिवीत रचन जाता जेन्ना आमी देवाचे उतरांत आनी तेजे जाणवायांत आमी वाडटा आनी ते साध्य जाता देवाचे उतरां थावन आनी जेन्ना आमी ते रोयतात आनी तेका उदक वतात सदांच ते देव तेन्ना वाडशे करता आनी आमचे जिवितांत चड आनी चड फळ पळोवंक आमी साध्य जाता प्रेज गॉड थँक यू जीसस थँक यू जीसस कोणा कितें उलोवचें ना क्वेश्चन कितें आसा प्रेज गॉड थँक यू जीसस कोणाची टेस्टिमनी कितें आसा थँक यू जीसस प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी उलोवंक आसल्यार उलया तुमकां मागण्याची खंयची गरज आसल्यार सांगा हांगासर सिस्टर प्रेयर करता तुमच्या खातीर कितें इल्लींग जाय वा कितें तुमकां शिकयता सिस्टर शिकयता आनी इल्लींग काण घेता थँक यू जीसस कोणाकी उलोवंक ना जाल्यार आमी थँक्स गिवींग प्रेयर कर सिस्टर मागीर एंड करया ओके सिस्टर
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. अर्गा जेजू, अर्गा पवित्र आत्म्या, अर्गा देवा बाप्पा. ह्या वेळ तुवें तुझे अधीन तुवें घेयले आणि आमकां तुवें शिकयले. जे कितें आमी शिकला आज तुझे राज्याचे विशयान ते आमचे जिवितांत ह्या संवसारी जिवितांत न्हय आमी ह्या संवसाराची पूण तुझे राज्याची जावन आसा. आनी तुवें तुझे राज्य प्रगट करूंक आमकां शिकयला. ती एक प्रक्रिया आमकां तुझे उतरांत शिकयला. प्रेज गॉड. अर्गा जेजू, अर्गा पवित्र आत्म्या. त्याच बरी आमचे जिवीत आस्था जरी आमी आज पयलें ह्या वेळा पयलें तुझे उतराची जाणवाय नसली, तुझे राज्याची जाणवाय नातली, पूण आज तुवें एक नवीन रुपान आमकां आमच्या काळजांत तुझे बी तुवें रोंबोवंक आमकां तयार करून दिला. आनी ते आमी रोमता आनी त्याच बरी ते एक प्रक्रिया थावन आमी मुखार सरता. न्हय आज आमी बी रोंपलें आनी फाल्यां आमकां फळ मेळटलें म्हणजे एक आशा ना, पूण तुझे उतराची जाणवाय चड मापान आमी घेवंक आशेता. तुझे उतरांत चड आनी चड आमी वाडोवंक आमी आशेता. आनी ती कशें किर्लाता आनी वाडटा ते तूं जाणा, आमी जाणना, आमी नेणा. अर्गा जेजू, जे कितें आमी शिकला त्याच परी आमच्या जिवितांत जाला म्हणची एक भावार्थान आमी स्वीकार करता आनी मानता. आनी तुका अर्गां दिता जे कितें तुवें आमच्या जिवितांत केला. जे नकारात्मक परिस्थितींत जरी आमी आसा थंयतान आमी भायर सरला म्हणचे आमकां भावार्थ आसा तुझे उतराचेर. कितें तुझे उतर जावन आसा जिवीत, तुझे उतर जावन आसा एक आत्मो आनी ते कार्य करतात, एक नवीन रचना करता. तुझे उतर केदींच फळ नसताना केदींच फाटी सरेना. अर्गा जेजू, अर्गा पवित्र आत्म्या, अर्गा देवा बाप. हे मागता जेजूचे नावीन. आमेन.